राज्यात चोरयेच्यो घडणुकांनी वाढ जाल्या। मडगांव वाठारांत मोबायल चोरी प्रकरणाच्यो व्हडा प्रमाणात कागाळी नोंद जाल्यात। मडगांव पीआयन एक पंगड तयार केलो आनी मोबायल फोन ट्रॅक सुमार 8 मोबायल रिकवर केले खंय। पुलिसांनी चोरी जाल्ले मोबायल परते मेळयले आनी मोबायल धनियांक दिले। आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान हे विशीं चड माहिती दिल्या, पळयात। गेल्ले 2 म्हयने जाले मडगांवाक मोबायल चोरपाचे या शेणपाचे जे आसा हे खुबशे घडणूक जी आसा ही मडगांवाक जाल्ली आनीक खूब जाताली बी आनी हेजे खातीर कितलेशे लोक जे आसात हे पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेन करताले। एक जर आपल्याले मोबायल शेणला या आपल्यालो मोबायल चोरये गेल्या, एक तर गाडयेचेर वयर दवरले कडेन आसतना याद नासतना गाडी स्टार्ट मारून गेलो तो पडलो, तो आनी कोणी घेवन गेलो, अशें करून खूब केसीस ज्यो आसात ह्यो रिपोर्टेड जाल्ल्यो। हेजी एक दखल घेवन जो मडगांवचो पीआय जो आसा ह्या पीआयन एक टीम काडली आनी ह्या टिमी मार्फत सगल्यो ज्यो मोबायलाचे जे सायबर क्रायम आसा ह्या सायबर क्रायमी दिवन तेणें ह्या मोबायलाची सगळे लोकेशन काडले आनीक त्या लोकां कडच्यान हे मोबायल जे आसा हे रिकवर केले। थोड्यान सांगलें की रिकवर करपाक गेले तेन्ना की ना आमकां पडले मेळ्ळो आनी कोणा कडच्यान घेतलो आनी कोणी दिल्लो, पूण आज मडगांव पुलिसान बरें काम केले कडेन आसा। हे जे 8 बरे मोबायल जे आसात आयफोन बी हे आज जे कोणाली शेणले कंप्लेन दिल्ली तांकां तेणी आज परती दिल्ले कडेन आसा आनी तेणी एक अपील केला मडगांवच्या पीआयन की कोणीय सुद्दां जर मोबायल विकपाक खंयच्या शॉपार सुद्दां येता या कोणाच्या फुडें येता जाल्यार तेणी पयले पुलिसे इन्फॉर्म करचे ताकी आमी तेंचे डिटेल घेवन दवरपाक शकता आनी आमकां इन्वेस्टिगेशना मागीर बऱ्या पडटा म्हणून तेणी सांगले कडेन आसा। आनी ह्या लोकांनी पाळचे कोणी जर मोबायल जर सेकंड हँड घेता जाल्यार तेणी विचार करून घेवचो आनी घेता जाल्यार तेणी एक मातशें पुलिसे इन्फॉर्म करचें ताकी पुलिसे फुड्यान हें इन्फॉर्मेशन पावचें आनीक जर चोरये बी फोन आसलो जाल्यार हो तांकां डिटेक्ट करपाक बऱ्या पडटलें म्हूण तेणी एक मॅसेज दिल्ले कडेन आसा। मजगतीं कोणूय खंयचोय मोबायल फोन विकपाक हाडटा तेन्ना मोबायल फोन विकते घेवपी आनी विकपी दुकानदारांनी सतर्कता दाखयत पुलिसांक कळोवचें अशें आवाहन मडगांवच्या पीआयन केलां। आमची सायबर टीम आसा पळय तेणी 8 मोबायल रिकवर केला आनी 8 मोबायल आमी आज हँडओवर केला। हो जो प्रोसेस आसा पळय तो आमचो चालूच उरतलो आनी जशें जशें लोकेशन मेळटा आमी टीम धाडून थंयच्यान मोबायल रिकवर करता। मोबायल कशें ना जाले तेंगेले अशें कितें सांगलां? कोणाले मिसप्लेस जाले, मार्केटान येता आसतना कोणाले शाणले, सो तशी कंप्लेन कोणा आसल्यो पळय त्यो आमी रेजिस्टर करून रिकवर आमी जशें आमकां लोकेशन मेळटा तशी कोणाले एक फाटी मोबायल शाणलो आसता तो हाडून दिता आमकां पुलीस स्टेशनाचेर, नाजाल्यार कोणा कडेन उरता मोबायल आपल्या कडेन दवरता तो एक फाटी वाटेर मेळ्ळो, सो तेंचे लोकेशन काडून ट्रॅक करून आमी सगळे विकिल्ले बी आशिल्ले खंयचे शॉपांतल्यान विकिल्ले तशें मेळना, बट एक शॉपाक आमकां थंयच्यान वचून तेणी दवरलो मोबायल, सो थंयच्यान वचून हाडला। अपील करता की जे इलेक्ट्रॉनिक्स शॉपवाले मोबायल शॉपवाले आसा पळय अशें कोण भुरगे समज विकपाक येता मोबायल जाल्यार आमकां इन्फॉर्म करचें आनी आमकां सांगचें सो दॅट ते मोबायल आसा पळय ऑन द स्पॉट आमच्यान ताब्यांत घेवपाक मेळटा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।